भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे आणि समाज कल्याण मंत्री सुभाष फलदेसाय हांचे वांगडा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांग्यात नव्यान बांधिल्ल्या प्राथमिक भलायकी केंद्र इमारतीचे उक्तावण केले। ही नवी सुविधेचो हेतू या वाठारात भलायकी सेवा घटमूट करप आणि थळाव्या रहिवाशांचे दर्जेदार वैजकी सेवा मेळपाक सुधारणा करप। लोकसंख्येच्या वाढत्या गरजांक पाळो दिवपा खातीर या केंद्रात आधुनिक मुळावी बांधावळ आणि गरजेच्या वैजकी सुविधा आसात। या कार्यावळीत उलयताना मुख्यमंत्र्यांनी गोंयभर भलायकी सेवेची मुळावी बांधावळ वाडोवपा खातीर सरकाराची वचनबद्धता युक्तायली। वासुदेव गांवकर फाटल्यान आशिल्ले सगळे सरपंच म्हज्या समोर जमिल्ल्या म्हज्या मोगाळ सांग्याकार भयणीनो आनी भावानो, सगळ्यात पयली तुमी आज नवीन प्रायमरी हेल्थ सेंटर हे आयच्यान तुमकां सगळ्या जाणां खातीर आयच्यान सुरवात जाली हे जाहीर करता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता। हांव विश्वजीत राणे आनी उलयता आसतना एक रायटली आनी खूब बरी गजाल सांगली, कारण कुशावती हो तिसरो डिस्ट्रिक्ट जाल्या उपरांत आतां हे PHC म्हणची CHC म्हणची काय सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणचे हाजेर आमी पावल्या। हांव एक गजाल निश्चितच सांगता, हांगासरल्यो जर तुमी कर्नाटक किंवा महाराष्ट्रांतल्यो वचून PHC आनी CHC पळयात, त्यो जर PHC आनी CHC जर पळयत जाल्यार हेका तुमकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणचें पडटलें अशें म्हाका दिसता। बट एनी हांव तितून वचना, पण नक्कीच विश्वजीत राणे बाब हेल्थ मिनिस्टर हांच्यांनी सांगल्या त्या प्रमाणे थोड्या दिसाच्या भितर आमी एका सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो दर्जो जो आसा तो डेफिनेटली दितले, आनी जेणे करून सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ताजो अपग्रेडेशन करपा खातीर आमचो हेल्थ मिनिस्टर आनी पुराय हेल्थ डिपार्टमेंट ही इनिशिएटिव्ह घेतली। आतां सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत कितें जाय हे जर आमी पळयत जाल्यार त्या ठिकाणी आमी म्हणटा की वेरियस टायप्स ऑफ OPDs जाय। तितके OPD रूम्स अवेलेबल आसा। थोड्या दिसाच्या भितर तुमकां हांगासर म्हणजे आमचो हेल्थ ऑफिसर मेडिकल ऑफिसर सोडून आयदर MD मेडिसिन, ऑर्थोपेडिक, गायनेक आनी ऑब्स्ट्रॅक्ट हे दोतोर ऑलरेडी आमी एडवर्टायज केल्या। कोड ऑफ कंडक्ट सोंपल्या उपरांत ते दोतोर तुमच्या खातीर हांगासर अवेलेबल जातले। आयुष डिपार्टमेंटाचे ऑलरेडी आतांच बाब सुभाष फळदेसाय प्रिव्हेंटीव हेल्थ कॅरचेर उलयतालो। आमी आयुष डिपार्टमेंटाचे डॉक्टर ऑलरेडी हांगासर डिप्लॉय केल्ले आसा। ताच्या खातीर म्हणजे दुयेंस जावंकूच जायना म्हणून ताची काळजी कशी घेवची तेंय सांगपा खातीर दोतोर हांगासर आसतलो। जाका आमी म्हणटा की सायकॅट्रीक केसीस केन्ना तरी वीकली एकदां सायकॅट्रीक डॉक्टर्स हांगासर अवेलेबल करून दिवचो। लोकांचें मानसीक आरोग्य जपपाक जाय त्या त्योय फॅसिलिटीज ह्यो तुमच्या खातीर हांगासर अवेलेबल आसतल्यो। आमी ऑलरेडी ह्या हॉस्पिटलांत 4 डायलिसीस युनिट सुरू केल्या, बाकीच्या हॉस्पिटलांनी 2च आसा। हांव कित्याक सांगता म्हणजे साळजिणी सारकिल्लो पेशंटाक जर डायलिसीस घेवचें पडलें जाल्यार ताका 110 किलोमिटर वयचो पडटालो। कितले 110 किलोमिटर। आयज ताका तितके पयस वयचो पडचो ना। साळजिणीच्यान तो सांग्यार येयलो, डायलिसीस घेतलो काय दनपारा घरा पावतलो। ही सोय सांग्याकारांची आमी केल्ली आहा आनी तेकाच लागून आमकां चिंता सगळ्या सांग्यावयल्या लोकांच्या आरोग्याची आसा। म्हणून तर म्हणजे 2 गजाली ज्यो तेंच्यांनी मुद्दामूच सांगल्यो त्यो थोड्योश्यो एलॉबरेट करता। एक वीच इज एन ट्रॉमा रूम। ट्रॉमा रूम म्हटल्यार कितें, एनी टायप ऑफ एक्सिडंट ह्या परिसरात जर खंयसरूय जालो, पयलीं जातालें कितें, ताका फक्त एखादी बँडेज कर, स्टिच कर आनी धाडून दी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत, थंयच्यान ताका बांबोळे। बट ना, हाज्या फुडें ट्रॉमा रुमान 108 EMRच्या अंतर्गत ताका कंप्लिटली स्टेबल हांगाच करतले आनी ताका फर्दर ट्रिटमेंट लागली जाल्यारूच ताका आमी आयदर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत किंवा गोवा मेडिकल कॉलेजीन धाडटले। म्हणून त्यांची हांगासर ताका सेटल करप म्हणजे एखाद्याचो प्राण वाचोवपा खातीर एक्सिडेंटल कसलीय केस आसना ती ताका हांगासर ताका पयल्यान पयली ताका साल्वार करप आनी मागीर ताका एक 4 वरांनी 5 वरांनी सेटल केल्या उपरांत धाडून दिवप। हें काम जें आसा हें ट्रॉमा रुमांतल्यान जातलें। दुसरें आमी जाका म्हणटा अंडर स्टॅमी आमी कार्डियाक सेंटर जो हांगासर एस्टाब्लीश करता। म्हणजे इन लॉंग रन कोणूय म्हणटालो हार्ट अटॅक येयलो ना, लागीं दोतोर आसतलो तो सारको जातलो आसलो। ऑन द सेम फॅसिलिटीज म्हणजे मात सुद्दां जर छातयेन तुमच्या दुखलें जाल्यार हांगासर येवन ECG काडपा खातीर चुकूं नाकात आनी त्योय फॅसिलिटीज सांग्याकारा खातीर आमी हांगासर अवेलेबल केल्या, जेणे करून तुमच्या पुराय आरोग्याची काळजी ही आमी हांगासर घेतल्या। हांव एक कित्याक सांगता, थोडेच जाण फक्त म्हणजे मायक मेळ्ळो आनी भितर फुडें एक मोबायल दिसलो
काय कितें उलोवंक लागात पळय न्ही तें सांगूनचो ते मागीर आपल्याक जाय ते उलयतात आनी गाळी कोणाक सोंपपाच्यो टिका कोणाचेर करपाची एक तर आमदाराचेर करपाची म्हणजे मंत्र्याचेर करपाची ना जाल्यार डायरेक्ट आरोग्य मंत्री आनी मुख्यमंत्री आसात म्हणजे कितें दवरना आनी बाकीच्या राज्यांनी पळयात ते जर तुम्ही कंपेर करीत जाल्यार आमच्या राज्यात 100% त्यांच्या पेक्षा चड सोयी आणि सुविधा आम्ही दिता म्हणजे गोंयांत जर तुम्ही पळयशात जाल्यार प्रत्येक प्रायमरी हेल्थ सेंटराच्या लेवलाचेर म्हणजे आम्ही डायलिसीस युनिट एस्टाब्लिश केला पुराय देशात खंयच्याच राज्यात अशा पद्धतीची फॅसिलिटीज तुमकां पळोवपाक मेळची ना फक्त ती गोंय राज्यात ही पळोवपाक मेळटली हे खरें म्हणजे आमचें भाग्य आसा आणि हे सगळें सांगता आसतना माझे अजूनही म्हणणें आसा की हॉस्पिटल आसा म्हणजे दुयेंत पडचो न्हू जाल्यार बऱ्याच जाणांक दिसतात बरें हॉस्पिटल आसा 2 दीस दुयेंत पडय आनी हॉस्पिटलांत रावया ना तुम्ही दुयेंत पडचे न्ही हाजी काळजी घेवपा खातीर आमी आमचे प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर किंवा प्रिव्हेंटीव हेल्थ चेकअप कॅम्प हे सातत्यान म्हणजे थोड्याच दिसाच्या पयलीं आमी चेक बाय दोतोर कॅम्पेन सुरवात केली आणि चेक बाय दोतोर ही कॅम्पेन कित्याक आसली 40 वर्साच्या वयल्या महिलांनी आपल्यो तपासण्यो मुद्दामून करून घेवच्यो आपल्या हेल्थ तपासणी करची पेप्समियर तपासणी करची आपलो ब्लड सगळें चेकअप करचें जेणे करून चुकून कॅन्सर जर आसत जाल्यारूय तो कळटलो एनिमीक आसत जाल्यारूय कळटलें ह्यो तपासण्यो 40,000 महिला भगिनींनी केल्यो थोड्या जाणांनी प्रायवेट केल्यो म्हणजे 5,500 रुपया लागताले तेच्या म्हणजे 1,400 रुपयांक केल्यो बट त्योच तपासण्यो आमच्या हेल्थ सेंटरान फ्री ऑफ कॉस्ट ह्या सगळ्या जाणांक आमी करून दिल्यो आमी अवेरनेस करपाचें काम हे सातत्यान आमी करता म्हणजे थोड्या दिसाच्या पयलीं आमी कॅन्सर चेकअपा खातीर आमी बस जी कंप्लिटली गांवांनी फिरयल्ली म्हणजे तुमकां कळोंक जाय म्हणून सांगता हांव इट इज ऑलमोस्ट त्या बस गोंयभर सगळ्या मतदारसंघांनी विशेष करून महिलांची मॅमोग्राफी टेस्ट म्हणजे जाका ब्रेस्ट कॅन्सर जावपाचे चान्सीस चड आसता ती टेस्ट आमी करून घेतली आनी जांकां प्रिलिमिनरी स्टेजीचेर म्हणजे चुकून कॅन्सर जावेता अशी जे दुबाव आशिल्लो त्या महिलांक ट्रिटमेंट घेवपाक बरें पडलें म्हणजे आमी ताका प्रिव्हेंटीव कॅन्सर जावच्या पयलीं की तांकां ट्रिटमेंट दिवपाक शकले अशा पद्दतीची काळजी ही सातत्यान आमचें सरकार घेत आसा आमी म्हणटा थोड्याच दिसाच्या पयलीं हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी HPV हो वॅक्सीन सुरवात केला आमच्या ह्याय PHCत दिता काय ना दिता वॅक्सिनेशन डे खंयचे ब्रेस्तारा आनी दर ब्रेस्तारा 14 वर्सां ते 15 वर्सां ह्या पिरायेंतले जे चली भुरगे आसा ताका आमी HPV वॅक्सीन दिता HPV वॅक्सीन म्हणजे कितें हें ताकाच दिता फक्त चलयेक आनी ते बी 14 ते 15 वर्सांच्या मेरेन सगळ्यांनी लक्षांत घेवचें की ताका केन्नाच पेप्समियर कॅन्सर जावचो ना म्हणून ताका हें वॅक्सीन दिवपाक जाय त्या वॅक्सिनाची कॉस्ट 3,000 रुपया आसा पण आमी प्रायवेट हॉस्पिटलांत 14 ते 15 वर्साच्या चलये भुरगे ते फ्री ऑफ कॉस्ट दिता ताजे 2 डोस घेवपाचे आसता त्या ती 14 ते 15 वर्सां जाच्या मदीं भुरगीं आसात तांच्यांनी ब्रेस्तारा येवन हांगासर ते मुद्दामून घेवचे हे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी फ्री ऑफ कॉस्ट सुरवात केला 4 दिसाच्या पयलीं आमचे आरोग्य मंत्री JP नड्डाजी हांच्यांनी TB मुक्त भारत हे आमी कॅम्पेन सुरवात केल्या आतां TB मुक्त भारत म्हणजे कितें आमी जर जाणटेलो कोण घरान खोंकता ना बेश्टी थंडी म्हणटा आनी उगी रावता पण ती बेश्टी थंडी म्हणून उगी रावूं नाकात आमकां TB मुक्त गोवा करपाक जाय आनी TB मुक्त गोवा करपा खातीर आतां आमी कॅम्पेन घरा कडेन वचून एक्सरे काडपाची सुरवात केल्या हांगा केला काय ना तुमच्या घरा कडेन आमी एक्सरे घेवन येतले तेजो एक्सरे मारतलो जाणटेली जर आवय आसा जाणटेली माय आसा जाल्यार तिका भायर हाडात तिजो एक्सरे मारूंक लायात नाल्यार ती आसूं थंय म्हणशात तिका कांय जायना अशें जर म्हणत तिका TB जर जातलो तो चुकून तुमच्या भुरग्यांक जावपाक शकता तुमकां जावपाक शकता म्हणून जाणटो मनीस जर एखादो खोंकता आसत जेन्ना आमच्या हॉस्पिटलाचे दोतोर एक्सरे म्हणजे तुमी विचार करात की एक्सरे मशिनूच घेवन तुमच्या घरा कडेन येता विथ पोर्टेबल ताचो छातयेचो एक्सरे काडून तेणी जर फुडल्यो तपासण्यो कर म्हटल्यो म्हणजे स्पुटम तपास म्हटलो आनी कितें तपास म्हटलो जाल्यार ते तपासपाची गरज आसा ही आमी कित्याक करता की आमचे लोक हे दुयेंसी पडचे न्ही तांकां फुडलें दुयेंस जें आहा TB सारकें कॅन्सरा सारकें दुयेंस जावचें न्ही म्हणून हाजी आमी सातत्यान काळजी घेत आसता म्हाजी सांगेकारा खातीर रिक्वेस्ट आसा अशे जे लोक अपप्रचार करता तांच्या तुमी बळी पडूं नाकात
कारण तांकां फक्त दुसऱ्यांक गाळी घेवपाची संवय आहा, दुसऱ्यांक फक्त टिका करपाची संवय आहा. तेंच्यांनी केन्ना कोणाचें भलें करूंक ना. ओके, आनी तांच्यांनी फक्त अशा पद्दतीन खंय तरी हॉस्पिटलाची बिल्डींग सुरू जावंक ना, मागीर साय येयल्या जाल्यार खबर ना, मागीर तांकां आफोवना तुवें जे टिका करता तांकां आपोवपाक जाय आसलें. तांच्यांनी हॉस्पिटल पळोवपाक जाय, हे कितल्यो बऱ्यो फॅसिलिटीज आसात त्योय पळोवपाच्यो गरज आसा. कारण अशा पद्दतीचे फॅसिलिटीज पळयल्या उपरांत तांकां कळटलें की कितल्यो बऱ्यो फॅसिलिटीज आमी दिता. हेजेरूय आतां बरें उलय म्हणून सांगपाक जाय तांकां, आनी बरें उलोवपाची गरज आसा. हय की बाबा सुभाष फळदेसायचें आतां आमी अभिनंदन करता की तेणी हें बरें हेल्थ मिनिस्टर आनी सीएमाक सांगून केलें, हेंय म्हणपाची गरज आसा. नाजाल्यार फक्त पुराय सांगेभर तो व्हिडिओ काडीत भोंवतात आनी फक्त सरकाराक गाळी खावत भोंवतात. एनी हांव तितून वचना, बट सातत्यान सांग्या वयले सगळे विशय सोडोवपाचो प्रयत्न म्हाज्या सरकारान कायम केला. फाटल्या 7 वर्साच्या कार्यकाळात बाब सुभाष फळदेसायान जो विशय तो आसतलो किंवा तेज्या बरोबर आमचे सगळे कावन्सिलर आसात, सरपंच आसात, पंच आसात, ज्यांच्यांनी जो विशय मांडला तो विशय आमी सोडयला. सगळ्यात महत्वाचो विषय म्हणजे तुमच्या जागेचे म्युटेशन आणि पार्टिशन. साळावली धरणातले लोक जे धरणग्रस्त असले, फाटली 40 वर्सां तांकां त्यांच्या जाग्याचे पेपर मेळोंक नासले, तांकां डायरेक्टली जाग्याचे पेपर आमी दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान केलें. तांकां सनद दिवपाचें काम हें म्हज्या सरकारान केलां. खातीर तांकां आतां फक्त म्युटेशन आनी पार्टिशन जे करून दिवपाक जाय ताजोय प्रोसेस सुरू जाला. 100% लोकांक म्युटेशन आनी पार्टिशन करून मेळटलें. हांव हे इतक्याच खातीर सांगता कारण आमी हेल्थाच्या बरोबर तुमची बाकीची काळजी, इवन दो म्हजें घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत तुमची घरां कायदेशीर तुमच्या नांवार करून दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान केलां. पण हें सगळें आमकां याद उरप एक गरजेचें आसता. जाल्यार सरकार काम करीत वता आनी एकदां आमकां फाटल्यान याद उरना, म्हणून हें आमकां परत परत सांगचें पडटा. बाकीच्या सांग्याच्या कामाच्या विशयी तुमचो आमदार म्हणजे तेणी सगळें पायक देवाच्या पुला पासून ते बाकीचे कुणबी विलेज पर्यंत सगळे प्रोजेक्ट सांगून बेकळे केल्या. येता त्या 27च्या इलेक्शनाच्या पयलीं म्हणजे तो जे फास्ट उलयता पळय न्ही तितके फास्ट कामूय करता तो. ताचे तेजे सगळे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्हू ते ताच्या पयलीं 27च्या इलेक्शनाच्या पयलीं पुराय जातले. हे हांव डेफिनेटली तुमकां आश्वस्त करता आनी ते पुराय करून तुमकां दिवपाचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान हांव तुमकां सांगता. बट सातत्यान तुमी सदोदीत भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान सगळे जाण सदोदीत रावल्या. त्या खातीर तुमकांय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी डबल इंजीन सरकाराच्या सपोर्टा खातीरच आमकां इतक्या बऱ्या तरेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर करप हें पॉसिबल आसा. डबल इंजीन सरकार आसा म्हणून तर आमकां हें शक्य जाता. तो तेंको आनी तुमचो मोग हो असोच तुमी सातत्यान आमकां दिवचो. हे हॉस्पिटल बांदपा खातीर आमचे GSIDC पुराय टीम, इंजिनियर्स, कन्सल्टंट, कॉन्ट्रॅक्टर्स हांच्यांनी खूब कश्ट घेतले. थोडोसो डिले जालो, वेगवेगळ्यो टिकाय जाल्यो, बट तरी सुद्दां बरो प्रोजेक्ट आज लोकार्पण करता आसतना हांव आमचे सगळे कन्सल्टंट, कॉन्ट्रॅक्टर्स आनी सगळे कामगार हांकांय बी खरोखरूच मना पासून तांचें अभिनंदन करता. आनी सेकंड म्हणजे हेल्थ डिपार्टमेंटाची पुराय टीम, डायरेक्टर आनी तुमचे हेल्थ ऑफिसर अलॉंग विथ द सेक्रेटरी हेल्थ आनी आमचो प्रणव भट हांणी इनिशिएटिव्स घेतली. आनी बेगिनात बेगीन म्हणजे आमी पळयता की हॉस्पिटल बांदून उरून उपयोग ना, तेजो उपयोग लोकांक जावपाक जाय. आनी आयच्यान म्हाका दिसता आमी पेडण्या जेन्ना आमची CSC ओपन केली तेजी OPD 250 आशिल्ली ती आतां 450 पावली. म्हणजे आनीक लोक प्रायवेट दोतोराडे वचना जाले, सगळे थंयच येवपाक लागले किंवा म्हापशा वचना जाले डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत. म्हाका दिसता द सेम थिंग जातलें. आमच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला वयलो लोड कमी जातलो, बांबोळेचो लोड कमी जातलो, जेणे करून पेशंट सगळे हांगासरूच येवपाक लागतले. तुमकां जाता तितके बेगीन स्पेशलिटी दोतोर जे हांगासर एवेलेबल करपाक जाय आनी टेलिमेडिसिनची सोय जी हांगासर आमी उपलब्ध करपाक जाय. म्हणजे दोतोर बांबोळे बसतलो बट तो टेलिमेडिसिनचेर ताका ट्रिटमेंट कितें दिवपाक जाय तें हांगाच सांगतलो. हांगासरल्या डॉक्टराक इन शॉर्ट ताका ताणें कन्सल्टंटान थंय पळयतले सारको जातलो, ताजी ट्रिटमेंट हांगा मेळटलें. ही फॅसिलिटीज आमी गोंयांत सुरवात करता जेणे करून सगळ्या जाणांक बांबोळेच वचपाक जायची काय गरज ना. इन्व्हेस्टिगेशन धाडलें
काय सुपर स्पेशलिटी दोतोर थंय आसतलो तो डायरेक्टली थंयच्यान प्रिस्क्रिप्शन हांगा धाडटलो म्हणजे सांग्याकारांक बांबोळे वचपाचो लोड जो आसा हो तुमचो कमी जातलो इतके तुमकां आमी आश्वस्त करता आनी पुराय ग्रामीण भागात इतके बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर तुमकां सगळ्या जाणांक दिला ताचो खूब बरो उपयोग तुम्ही करचो आणि सातत्यात तुमचो मोग व आमचे सजोदीत आसतलो काय ना हय काय ना हय जाल्यार म्हज्या बरोबर नेटान भारत माता की वंदे वंदे मोदी जी आप आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं मोदी जी आप आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ खूब खूब धन्यवाद।